our Health Officer, Dr. Vidya Parab, and our Nodal Officer, Dr. Rabish Naik, to escort the dignitaries to the dais. दुरितांचे तिमीर जाओ, विश्व स्वधर्म सूर्ये पाहो, जो जे वांछील तो ते लाहो, प्राणी जातो. Lighting a lamp is a traditional and symbolic ritual. मोदीच नसता We have with us our Health Officer, Dr. Vidya Parab, who has not only been our leader, but also a guiding source, constantly encouraging us to make this camp possible. A request to you, ma'am, to please come forward and welcome the gathering. नमस्कार सगळ्यात माये मोगाचो येवकार. On behalf of the Primary Health Center, Ayushman Arogya Mandir, Aldona, I welcome you all to this inaugural function of a cancer screening camp that is organized in collaboration with the Goa Medical College, Goa Dental College, and the Non-Communicable Diseases Control Program, Directorate of Health Services. हांव आयच्या उक्तावण कार्यक्रमाचे मुखेल सोयरे आल्दोना मतदारसंघाचे आमदार बाब ॲडव्होकेट कार्लोस आल्वारिस फरेरा हांचे स्वागत करता. तशेंच सरपंच मोयरा पंचायत श्री सागर नायक आनी आल्दोना पंचायतचे डेप्युटी सरपंच अभिज्ञा सातर्डेकर तांचे सुद्धा हांव स्वागत करता. तसेच डॉक्टर गीता देशमुख ॲडवायझर टू द ऑनरेबल हेल्थ मिनिस्टर डॉक्टर जगदीश काकोडकर प्रोफेसर अँड हेड ऑफ डिपार्टमेंट ऑफ कम्युनिटी मेडिसिन गोवा मेडिकल कॉलेज, डॉक्टर अमिता केंकरे प्रोफेसर हेड ऑफ डिपार्टमेंट पब्लिक हेल्थ डेंटिस्ट्री गोवा डेंटल कॉलेज, डॉक्टर सुनीता पेरणी स्टेट प्रोग्राम ऑफिसर NUHM DHS, डॉक्टर नितीन दुबदळे लेक्चरर डिपार्टमेंट ऑफ कम्युनिटी मेडिसिन गोवा मेडिकल कॉलेज हांचे हांव स्वागत करता. तशेंच गोवा मेडिकल कॉलेज, गोवा डेंटल कॉलेज, आमचे PSC आल्दोनचे जे डॉक्टर सगळे जमा जाला, सगळे नर्सीस, फील्ड स्टाफ, ऑफिस स्टाफ आनी हेर सगळे स्टाफ आनी हांगा जमिल्ले सगळे गांव भाव आनी भयणी तुमकां सगळ्यांक हांव येवकार दिता. मेंबर्स ऑफ द प्रेस ऑल्सो आय वेलकम यू ऑल. मनशाची जी भलायकी आसा ही सदांच सांबाळप हे मनशाच्या हातीन सुद्धा आसता. तर आरोग्य खात्यान आमी जे वेगवेगळे कार्यक्रम करतात, आमी आयोजित करतात, वेगवेगळे उपक्रम असतात, तर ताचोच एक भाग हो जो कॅन्सर स्क्रीनिंग कॅम्प आमी आज आयोजित केला तो सुद्धा हाजोच एक भाग आसा. हो जो आता आमचो कार्यक्रम आसा फुडें व्हरतना हांगा जमिल्ल्या सगळ्यांक हांव एक विनंती करता अशी आसा म्हाजी की तुमी सगळे जर तुमकां असलो दुबाव आसा की जे आता रोग जो आसा कॅन्सर ताच्या विशयी कितें तुमकां अशें दुबाव जर आसा तुमी सगळ्यांनी येवन आमच्या डॉक्टरा कडेन तपासणी करपाची आनी तुमचो जो दुबाव आसा तो पयस करपाचो. तशेंच आमचे जे आयज मानादीक आमदार आसा तांचे हांव परत आभारी आसा की ते आमकां सदांच आमचे असले कार्यक्रम आहा थंय आमकां सपोर्ट करता, तांचो आमकां हेल्प सुद्दां आसता. परत हांव एकदां तुमकां सगळ्यांक वेलकम करता, स्वागत करता आनी म्हाजी 2 उतरां हांगाच सोंपता. थँक्यू. देव बरें. Thank you, dear doctor.
India has the highest prevalence of oral cancer globally. With this in mind, I request Dr. Amita Kengre to share her valuable knowledge on the same. Today was my first visit to Aldona via Moira. What struck me about the village as I was driving through is pristine cleanliness. इतले निवळ रस्ते आणि बरी घरां पेंट केली. That was very nice to see. People are very helpful. After one point of time, Google stopped and I had to resort to the conventional method of asking, Bab, rosto khoi wata? And they were really very helpful and it got me here. Seeing the cleanliness, I'm sure people are very well aware of hygiene and sanitation, and the same would go for their oral health and hygiene as well. So it kind of feels, my instinct says that we are not going to find any cancer cases here. आमकां कॅन्सराचे केसीस हांगा मेळचे ना अशें दिसता आनी न मेळिल्लें सुद्दां बरें. पुणून म्हजी विनंती आसा सगळ्यांक की तुमी तुमचे लागीं कोण शेजरा पाजरा कोण रावतात जावं रिलेटिव्स फ्रेंड्स कोण आसात तांकां प्लीज हांगा चॅकअपाक आपयात. मोबायल कॅन्सर वॅन आयल्या मेडिकल कॉलेजीन साकून आनी आमी सगळे डेंटल कॉलेजींतल्यान आयला चॅकअप करपाक. ओरल कॅन्सर खूब कॉमन जायत आयला. खुबश्यो केसीस आमकां मेळटात प्रत्येक वेळा. आतां पर्यंत जे आमी कॅन्सर कॅम्प्स कंडक्ट केल्या थंय 6 सुमार ओरल कॅन्सर केसीस आमकां मेळ्ळ्यात. मोस्ट ऑफ देम हॅव अंडरगोन ट्रीटमेंट एंड आर ओके फायन, but there was one which was advanced and now requires palliative care. So identifying these oral lesions well in time and treating them would be good for the patient's health. Karan oral cancer also asa ki it is disfiguring. मनशाचे तोंड बीन सगळे मागीर प्रॉब्लेम जाता. हाड तोंडाचे हाड तोंडाची लूक सगळी वता आनी सोसायटीन फिरपाक मागीर प्रॉब्लेम जाता. कॅन्सर इज ट्रीटेबल अँड प्रिव्हेंटेबल. सो ट्रीटेबल इन द इनिशियल स्टेजेस इफ यू ऑल कम फॉर एन अर्ली चेकअप. I request all of you to please call all your friends and relatives for today's camp. The medical team has organized it very well. They put in a great effort, including the local MLA. So my request is we should see more people in a short time. Thank you. Thank you, dear doctor. Every year, we have been losing a sizable amount of people to cancer, and this number is ever increasing. With this in mind, these camps are aimed at early detection, as cancer is curable if diagnosed early. And so I would like to ask Dr. Jagdish Kakurkar to come forward and enlighten us with his expertise on the same. On behalf of Goa Medical College, Goa Dental College and the Directorate of Health Services, a very warm welcome to all of you. For today, when we are about to start the 13th Cancer Detection Abhiyan camp. I know I have to speak in Konkani so that all the audience will understand. But before I start speaking in Konkani, I would like to tell Honorable MLA that we are very obliged to you, sir, for making time of your busy schedule to come and be with us for starting this program. And we request you and your team of Sarpanch, Panch and others to kindly motivate more people to come by the time the registration closes at 1 o'clock, because we would like people to avail maximum benefit. 12 कॅम्प जाले. जुलय म्हयन्यान ह्या कॅम्पाची सुरवात जाली. मंडूर म्हणटा त्या गांवांत ते आमचे मेडिकल कॉलेजीचे हेल्थ सेंटर आसा. आनी नॉर्थ गोवा साऊथ गोवा अशें आमी सेकंड सॅटर्डे फोर्थ सॅटर्डे आनी आतां ह्या म्हयन्याच्यान सेकंड फ्रायडे आनी फोर्थ फ्रायडे नॉर्थ साऊथ गोवा आमी कवर करतात. आत मेरेन आमी 2525 लोकांचे चॅकअप केला. 2525 आनी कितू मेळ्ळे? 13 कन्फर्म कॅन्सर मेळ्ळे. 47 प्री कॅन्सरस केस मेळ्ळे. आनी आमकां सांगपाक खरें अभिमान दिसता
की गोंय सरकारान ही जी कॅन्सर डिटेक्शन अभियान कॉमेस केल्या तेका लागून 60 लोकांचे जीव साल्वार जाले. त्या गोंय सरकाराक हे आमचे सगळे MLA आहा, रिस्पेक्टेड 40 MLAs जे आमकां कोऑपरेशन दिता. आणि हे दोतोर, आय रिक्वेस्ट ऑल ऑफ यू टू स्टँड अप फ्रॉम द मेडिकल डेंटल कॉलेज. हे लोक जे सायलंट काम करताय तांकां ताळयो भेटय. हांव तरी लेट भायर सरता, पण आयज हे सकाळी 6:07 बांबोळीच्यान भायर सरले. थँक्यू. तांकां आमी मुयत ओब्रिगाद म्हणटाय, कित्याक ते सकाळ फुडें येताय, रातची ड्युटी पसून तुमच्या गांवांत येताय. सर्जन येले, गायनिकॉलॉजिस्ट येयले, रेडिओ डायग्नोस्टिस्ट म्हणजे रेडिओलॉजी स्पेशलिस्ट येयले, पॅथॉलॉजिस्ट बायोकेमिस्ट येयले, टेक्निशियन आनी मेडिकल ऑफिसर. आनी आमगे कम्युनिटी मेडिसीन मुगे डिपार्टमेंटाचे 7 पोस्ट ग्रॅज्युएट स्टुडंट्स मेटिक्युलस तुमगे सगळ्यांचो चॅकअप करता. आनी आयज मेरेन अशें केन्नाच गोंयान घडूंक ना की 2,500 लोकां भितर 13 कॅन्सर आनी 47 प्री कॅन्सरस. म्हणल्यार तेंगे सर्च, तेंगे चॅकअप खरेंच सिस्टमॅटीक आनी बरो आहा. आनी आमगे स्क्रिनींग स्ट्रॅटेजी आहा ती सगळ्यांक बऱ्या पडटा. तुमी समजता हांव कितें म्हणटा न्ही. हांव तुमचे भाशेन उलोवपाक ट्राय करता. मुगे कोंकणी घरा कडेन वेगळी, मराठी आहा घरा कडेन म्हणजे मिस्तुराद जाता, पूण समजता न्ही. कॅन्सराचो हे डिटेक्शन अभियानाचो ऑब्जेक्टीव कितें जावन आहा, तुमगे जीव साल्वार करपाचो. आमकां दिसता खंय तरी देव चोयता की गोंय सरकार हें जे कॅन्सर डिटेक्शन अर्ली करता, 60 लोकांचे जीव साल्वार करता. ते 60 लोकांचेच जीव न्हय, 60 फॅमिली साल्वार करता. कारण जे लोक आमी दोतोर जावं, आदोगाद सर जावं, जे कोण कॅन्सर जाल्ल्या लोकांक आदार दिता तांकां खबर आहा, एका घरान जर कोणाक कॅन्सर जालो आनी चड करून ते बायल मनशाक जर जालो, मायक जर जालो, आख्खी फॅमिलीक त्रासां पडटा. ती दुयेंस जाली, रांदपाक कोण ना, तिगे काळजी घेवपाक भुरग्यांक आपणा इस्कॉल कॉलेज काम सोडून रावचें पडटा, घोव त्रासान पडटा. आनी ती जर घोडये जोडपी बायल आसली, नाल्यार दादलो जर जोडपी एकटोच आसलो आनी तेका जर कॅन्सर जालो, अ मिडल क्लास फॅमिली कॅन बी ब्रॉट बिलो पॉवर्टी लायन. तर सिद्धार्थ मुखर्जी म्हणटा तो बुकर प्रायज विनरान एक बूक बरयला, एम्परर ऑफ मेलडीज म्हणून. दॅट इज कॅन्सर. कित्याक ताका एम्परर म्हणटाय, हेर कितली दुयेंस आहे, पूण कॅन्सराचे त्रास, कॅन्सराचे दूख, कॅन्सराचे लागून पयशे जे वयताय, सरकार जरी ट्रिटमेंट फ्री करता, तुमगे लीव घेवचे पडटा न्ही. डेली काम करपी मनशाक डेली वेजीस पयशे मेळनाय. सरकार तुमकां मेडिकल केअर दिता, हेल्थ केअर फ्री दिता. गोवा इज एन एक्झाम्पल फॉर द रेस्ट ऑफ द कंट्री. पूण कॉस्ट पळय, जेका इनडायरेक्ट कॉस्ट म्हणटाय, ते खूब दुडू पिड्यार जाता. त्या खातीर तुमी फुडें सरचे. एक केस तुमच्या मुखार हांव मांडटा, कित्याक ती केस म्हज्या काळजाक खूब लागींची आहा आनी तुमी तेजे वयल्यान कॅन्सर डिटेक्शन, अर्ली डिटेक्शनाचो व्हॅल्यू कळटलो. 2007 वर्सा हांव इंडियन मेडिकल असोसिएशन म्हणटा तेजो सेक्रेटरी आसलोलो गोंयचो. आनी हांवें ह्या भाशेन कॅन्सर कॅम्प 7 कॅम्प केल्ले 2007, म्हळ्यार 18 वर्सां जालीं. तेन्ना एक मुगे आतां आमीक जालो मोरायस म्हणून. मोरायस बाब आपणागे बायलेक घेवन येयल्लो, छातयेन गूट आहा म्हणून. आनी छातयेन गूट आहा म्हणून ताका मॅमोग्राफी करपाक आमी चॅकींग केलें. चोय जाल्यार भितर फॅट आहा बेश्टें, कांय ताका बायलेक कॅन्सर मेळो ना. आनी मोरायस बाब बावडो मोगान आपल्या बायलेची वाट चोयतालो. 60 year old कितें आसलोलो. आमी सर हिंगा यो, आमी तुगे रगत चॅक कोत्ताय. कित्याक लागून? हांवें म्हणलें ना, हिंग दादल्यांगे आमगे प्रोस्टेट स्पेसिफीक एंटिजन म्हणून PSA टेस्ट कोत्ताय. दोतोर म्हाका युरिना कांय, आय नो वॉट इज CA प्रोस्टेट म्हणून पावलो. आय हॅव नो युरिनरी सिम्पटम्स. हांवें म्हणलें हय सारकें, पूण कॅन्सर तेंच प्रॉब्लेम आहा. कॅन्सराची लक्षणां आनी त्रास कोणा जायनाय. जेन्ना कॅन्सराची दूख आनी लक्षणां जाता ते लेट जालो कोणें आसता. तूं हिंगा आहा न्ही, बसला न्ही, मातशें रगत काडटा मरे तुगे, बरें म्हणपालो. आनी तेगे चॅक केलें. PSA म्हणटा तें त्या रिपोर्टा प्रमाणे शूड नॉट बी मोर दॅन 20 to 40 म्हणल्यार इन्फ्लेमेशन. हेगे 85 मेळ्ळें. 85 म्हणल्यार कितें तरी आहा न्हू. अल्ट्रासावंड केलो, कांय मेळो ना, प्रोस्टेट नॉर्मल. हांवें ताका GMC हाडलो, पोते चॅक केले, कित्याक प्रायवेट आमगे रिपोर्ट घडये रॉंग आसत म्हणून. 88 मेळ्ळे.
मागीर हांव मुगे फ्रेंड डॉक्टर मधुमोहन प्रभुदेसायाक दाखयलो युरोलॉजी. तेणें खंय बॉम्बे SRL म्हणटा तिंगले तो 90 येयलो, खंयच सापडो ना. आनी ते मधुमोहनान 6 कट ट्रू बायोप्सी म्हणटा ती केली, तोरी मेळो ना. मोरायस बाब आनी तेगे चेडूं खंय 5 स्टारान काम करताले. दोतोर तुमगे रिपोर्ट सारके आहाय, कित्याक गव्हर्मेंट आनी फ्री म्हणल्यार वालोर नासता न्हू. हांवें म्हणलें चोय तुका दुबाव दिसता जाल्यार तूं बॉम्बे वच. पूण आमगे रिपोर्ट 3 फावटी रॉंग आसपाना, देर समथींग रॉंग. मागीर डॉक्टर मधुमोहनान ताका रिफर केलो, बॉम्बे व्हेलो. बॉम्बे तो एक फेमस युरोलॉजिस्ट आहा, तेणी चोय जाल्यार स्टेज 1 CA प्रोस्टेट सांपडलो. आनी अशें म्हणटाय की प्रोस्टेट कॅन्सर इज द बेस्ट कॅन्सर टू गेट फॉर अ मॅन, बिकॉज इट डजंट स्प्रेड, इट डजंट मेटास्टासायज इजिली. सो आतां 18 वर्सां एवरी क्रिसमसाक म्हाका मोरायस बाब मेरी क्रिसमस म्हूण मॅसेज धाडटा. जिवीत आहा, जो मनीस गोडे त्रासान पडपाचो पूण कॅम्पाक येयल्ले कारणान साल्वार आहा. अशें प्रत्येक कॅम्पाक एक एक भाशेची केस हांव लोकांक एक्सप्लेन करता, समजावपाक की सिम्पटम नाय, त्रास नाय, पूण वर्सां जर तुमगे 30-40 जाली आतां फाटीं रावनाकाय. तो तेंप आसलो जेन्ना बायलांचे ब्रेस्ट कॅन्सर 40-50 वर्सां उपरांत जाताले. हांव जेन्ना स्टुडंट आसलोलो मेडिकल कॉलेजीन 1987-88 आमकां 7-8 ब्रेस्ट कॅन्सर मेळटाले वर्साक. फाटल्या वर्सा 350 मेळ्ळी. 7 हूंय आनी 350 हूंय. आनी कितू वर्साचेर एक चेडवाक आमकां ब्रेस्ट कॅन्सर मेळ्ळा GMCन 16 इयर्स. 16 वर्साचें चेडूं, तेका कोणें खबर ना ब्रेस्ट कशें आसता आनी कितें त्रास जाताय ते. कित्याक लायफस्टायल चेंज जाला. लोक वेजिटेरियन जेयना, वेजिटेबल खायनाय, फ्रुट्स खायनाय, सगळे रेडीमेड फास्ट फूड खाताय, डेली चिकन आनी नॉन वेज खाताय, कांय चल नाय. पयलीं तेंप आसलो मुगे काकोडा गांवाच्यान गार्डन एंजल हायस्कुलान दोंगराचेर चलोन वयताले येताले. आतांचे भुरग्यांक मिरामार चोये, मिरामार गेटीचेर सोडटाय आनी गेट ओपन केले जाल्यार भितर पासून सोडटले. भुरग्यांक चलोंकूय दिना इस्कलान. गाडयेन पावयताय, इस्कलान वताय, बाबा बाबा पुता बायेची सामकी देख बरी घेताय, मॉन्जिनीस, पेस्ट्री पॅलेस सगळ्या भाशेचे फास्ट फूड खावपा दिताय. आनी आतां उणें म्हणून मामीगे जेवण लायक जायना जाल्यार स्विगी झोमॅटो डिलिव्हरी करता घरा कडेन. सगळ्यांच्या घरान सेम स्टोरी आहा, मुगे घरान सेम स्टोरी आहा. मायेचें जेवण, घरचें जेवण भुरग्यांक लायक जायना. भायले खाताय, भायले जेयताय, परफ्यूम मारताय, डिओ मारताय. आम नको, कित्याक लागून कॅन्सर इज ऑलवेज मल्टीफॅक्टोरियल. सो आमची तुमच्या लागीं कळकळीची विनंती, तुमी आतां हिंगा जर 100 लोक आहाय, हांवें सराक तेंच सांगलें, एकल्यान जबाबदारी घेवची, 10 जाणां सांगपाची. हरशीं तुमी जगभराचे खबऱ्यो कोत्ताय न्ही, वॉट्सॅपाचेर जोक्स आनी गुड मॉर्निंग सकाळ फुडें फॉरवर्ड कोत्ताय. आमगे मेसेज आहा ती मातशी 10 जाणां धाडाय. आनी एका पयलीं हिंगा हांव सराक रिक्वेस्ट कोत्ता, आयज आमकां 100राचो आंकडो 300चेर पावचो. ते 300 जर येयले जाल्यार आमी आतां देव पेटयता आसतना मागला, डॉक्टर अमितानूय सांगलां, मनांतल्यान आमी मागलाय की आयज कोणाक कॅन्सर मेळना जाल्यार पुरो म्हणून. पूण जर मेळ्ळो तो बेगीन मेळचो, कारण बेगीन मेळ्ळो, अर्ली डिटेक्ट जालो, लायफ सेव जाता. तुमी सगळ्यांनी शांत आयकलें. थँक्यू व्हेरी मच. Thank you, Doctor, for your valuable knowledge. We definitely learned a lot from it. Our honorable chief guest, our MLA, Advocate Carlos Alvarez Ferreira, is not just known for his political but also for his outstanding career as a senior advocate. He is a former Assistant Solicitor General of India, public prosecutor, and one of the youngest serving Advocate General of Goa. It is both my honor and privilege to invite you, sir, to say a few words. आणि हांव दोतोर पासून न्ही मेडिकल एडवायस दिवपाक, पण हांव एक सांगूं सोदता तुमकां. फर्स्ट हांव कॉंग्रेच्युलेट करता आमचे डॉक्टराक, कित्याक ते आयले टायम काडून हिंग पावपाक आनी लोकां पासत वावरपाक आनी लोकां पासत हिंगा एक कॅम्प घडोवपाक. हो मेडिकल कॅम्प सद्दां गरजेचो आनी हांव पासून सद्दां डायबिटीज कॅम्प करतालो. नेक्स्ट येत्या म्हयन्या आनीक एक रिपीट करतलो. हांव डॉक्टर न्यूमन कोरिया काडटा, सो तो आमचो डॉक्टर येता तो
वर्सा येतो तो येतलो नेक्स्ट मंथ. पूण हांव कित्याक सांगता की म्हाका एक पाटी कोणें सांगलोलें आनी म्हाका दिसता हें सामकें म्हण 40 क्रॉस जाता तेन्ना 40 वर्सां क्रॉस जाता तेन्ना सद्दां वर्सान चॅकअप करपाचें. एक मंत्री आसा सरकाराचो आनी तेगे कितें बोटान ते कितें दुखतालें. हांवें ताका सांगलें कितें चॅकअपा वचना. तो म्हाका सांगला बाबा हांव भिता वचपाक कित्याक कितें टेस्ट केले आनी 10 मेळटले. सो इतलो भिलो आशिल्लो तो आजून आहा जितो तो सुद्दां मंत्री आसा. पूण म्हाका अशें करून सांगलें तेन्ना हांवूय भिलो. हांव गेले जाल्यार मगे आनी 10 कितें मेळ्ळे जाल्यार म्हण बरें हांव सद्दां वर्सा हांवूय चॅकअप करता. कोलेस्ट्रॉल शुगर रेग्युलरी आसता म्हण कोलेस्ट्रॉल हे सगळे दुसरे पॅरामिटर्स वर्सा चॅक करता. हें आमी केलें जाल्यार आमकां ल्हान आसत तेन्ना रोखडें बेगीन मेळटलें. डॉक्टरान सांगलो ते प्रमाणे 16 वर्साचे चलयेक ब्रेस्ट कॅन्सर जालें म्हण आमच्या गांवांत पासून 16 वर्साच्या भुरग्याक कॅन्सर मेळ्ळा. आनी ऑनरेबल हेल्थ मिनिस्टरान अश्युरन्स दिला ताका सपोर्ट करतलो म्हण. कित्याक डॉक्टरान सांगलो त्या प्रमाणे कॅन्सर ट्रिटमेंट बरें म्हारग तें आनी हिंगसून मुंबय पासून व्हरपाक कोणा व्हरोंक जाय थिंगा रावपाक आनी तेकाय रावपाक सगळे प्रॉब्लेम जाता आनी फूल फॅमिली डिस्टर्ब जाता. सो देखून फकत कॅन्सर न्ही आयज कॅन्सर हे चॅकअप आसतलें आनी ट्रिटमेंट दितात जाल्यार आनीक सांगता तुका हांव सदां फायल वाचतालो. मोटरान पासून फायल वाचतालो कित्याक इतले फायल आसताले वाचपाक हांव मोटरान वाचतालो. मागीर एक दिसा म्हाका कोणें रेबॅन ग्लासीस दिले अमेरिकासून म्हगे फ्रेंड ते आनी हांवें घायले तेन्ना म्हाका मातशें डिफरन्स दिसलें. म्हाका कांय दिसनासलो अशें. हांव लॉरन्स एंड मेयोन गेलो आनी ते किंचाले हे फेक जाले मातशें सांग म्हाका. ते म्हणल्यार ना तूं विकूं येयला ना म्हणल्यार म्हाका कोणें दिला ना बरें आहा हे बेस्ट म्हणलें बेस्ट क्वॉलिटी तुगे दोळे चॅक करुया. हय म्हणलो. हांव गेलो बेश्टो हांव चिंतलो हांव फीट आहा म्हण. म्हाका सांगलो तुगे दोळे ओकलो जाय म्हण. हांव दामेलो थिंगाच. हांव थिंग मोट ऑर्गेन वास्को गेलो डॉक्टर विनेश मिस्किता तिका फोन केलो सांगला तूं घरा आसा मातशें यो परत क्लिनिकान मगे दोळे चॅक कर. आनी तिणें म्हाका सांगलो वय तुका ओकलो जाय आनी तेन्ना सोन ओकलो घालपाक लागलो. सो हांव कित्याक म्हणटा आमी टेकन फॉर ग्रांटेड म्हणटा आमी चिंतात बरें हांवें आमकां सगळें जाता आमकां कांय ना दूख ना कांय सिमटमूय ना. आनी तेंच डॉक्टरान सांगलां सिमटम चड फाटी दाखयना आनी दाखयना तेन्ना लास्ट आमगे इंजीन बंद पडटा तेन्ना आमी डॉक्टरा फुडें धांवता आनी तेन्ना आमगे सगळे पार्ट रिप्लेस करूंक पडटा. सो हें चिंत तुमी रेग्युलर केलें जाल्यार प्री कॅन्सर स्टेज पासून आसा तांकां कळटा वयता तेन्ना आनी ते जाणात कितें कोण प्रिवेंशन इज बेटर दॅन क्युअर. ते ट्रिटमेंट स्टार्ट करतले आनी थोडे ट्रिटमेंटान पासून मागीर बंद करता ट्रिटमेंट कित्याक बरें जालें म्हण चॅकअप करूं जाय कित्याक रेग्युलरी परत येयत म्हण हांव सगल्यांक मागता. आयज तुमी जाणात मॅसेज घायल्ली आयची प्रोग्रामाचेर लोकां पासून सांगलां तुमकां पूण हिंग मातशें बसून हांव आनीक एक मॅसेज घालता तुमकां. कोणाक ना जाल्यार तुमी मॅसेज घाल्यात आनी तुमगेले कोणाक भाव भयणी कोण घरा आसात ते शेजारीक नाल्यार तुमगे दोतोरान सांगले ते वॉट्सॅप ग्रुपान मातशें सांगात येवपाक कित्याक सगळे एक टायमाक हिंग मेळटले तुमकां. तुमी जाणात GMCन नाल्यार खंयचे हॉस्पिटलान गेले जाल्यार हे डिपार्टमेंटा वच मागीर तिसरे माडयेर वच आनी दुसरी बिल्डिंगा वच सगळें जाता. हिंग सगळे एक कडेन मेळटले आनी सामकें सोंपें जातलें लोकांक. देखून मातशें लोकांक सांग कांय ना जालें प्रॉब्लम ते मागीर आनी 10 वर्सां बरें करून रावपाक जाता. पूण कितें जालें जाल्यार आमकां नाका कित्याक दोतोर एक सांगता तुमकां थोडे आमचे मरण पासून येयले ते जाले ते कॅन्सराचे जाले. सो इट इज नॉट गूड. मनीस काल बरो आसतलो बरो दिसतालो बरो उलयतालो बरो आमकां गजाली करतालो पूण सडनली नेक्स्ट डे तो मेलो कॅन्सर. थोडे लोकांक कॅन्सर लास्ट स्टेज दिसले आनी हार्डली 1 म्हयन्यान ते गेले. पूण कित्याक ते स्वता चिंतले अरे हांव स्पोर्ट्समॅन हांव टोटली फीट आसा आनी मागीर अशें करून लोकांचेर आनी फॅमिलीचे पासून इतलें दूख जाता आमच्यान सांगूंक जायना. बट आय कॉंग्रेच्युलेट द एंटायर टीम
आनी तांकां मातशे ताळयो दियात कित्याक ते आयले देखून आमचे पासत. आनी आनीक एक रिक्वेस्ट करता दोतोराक, आमी डायबिटीज कॅम्प वर्सा करतात तेश कोन मुगे रिक्वेस्ट पासून दोतोराक वर्सान आमी टार्गेट करया सो एज टू हॅव फ्रिक्वंट रिकरन्स ऑफ युअर चॅकिंग. कित्याक वर्सा केल्यार मागीर आमगे लोकांक थोडे फावटी जाणटी लोक आसात, थोड्या लोकांक ट्रान्सपोर्ट ना, थोड्या लोकांक घर सोडूंक जायना. सो मातशें हांव मागता तेंच्या नांवान हांव मागता तुमकां ही कॅम्प आतां स्टार्ट केली ती वर्सान करया. एक पाटी 10 वर्सान करपा न्ही, कित्याक आमी सद्दां वर्सा आमचें लायफ चेंज जाता, आमचें कितें जाता तें आमी नेनात. तुमी चॅक करतले, तुमी एडवायस दितले आनी हेच पासत हांव हे मागीर 2 उतरां सोंपयता म्हूण तुमकां परत देव बरें करूं म्हूण. Thank you, sir, for your valuable words. As we conclude our formal function, I would now like to call our nodal officer of Non-Communicable Disease Program, Dr. Abhish Naik, to present the vote of thanks. आज आमच्या हळदोना गांवांत आमच्या आयुष्मान आरोग्य मंदिरान कर्करोग डिटेक्शन शिबीरचं आयोजन जाल्लो आसा. आमच्या ह्या सुंदर गांवांत कर्करोग सारक्या महाभयंकर दुयेंस ते सोदून काडपाक आनी ताजेर योग्य उपचार जावचो हे आशेन हे शिबिराचं आयोजन केल्लो आसा. ह्या शिबिरान उपस्थित आशिल्ले आमचे मुखेल सोयरे म्हणून हळदोना मतदारसंघाचे आमदार आमचे बाब ॲडव्होकेट कार्लोस आल्वारेस परेरा यांनी आपलो मौलादीक वेळ आमकां दिलो. ह्या बाबतींत हांव तुमचे हळदोना हेल्थ सेंटरा तर्फे खूब आभार मानता. त्याच प्रमाणे आमचे डॉक्टर गीता देशमुख स्पेशल एडवायझर टू द हेल्थ मिनिस्टर त्यांचो आभार व्यक्त करता. गोंय वैद्यकीय महाविद्यालया तर्फेन डॉक्टर जगदीश काकोडकर प्रोफेसर अँड हेड ऑफ डिपार्टमेंट ऑफ कम्युनिटी मेडिसिन यांचे हांव आभार व्यक्त करता. गोवा डेंटल कॉलेज तर्फे डॉक्टर अमिता केंकरे प्रोफेसर अँड हेड ऑफ डिपार्टमेंट ऑफ कम्युनिटी डेंटिस्ट्री यांचा आभार व्यक्त करता. त्याचप्रमाणे डॉक्टर सुनीता पिर्णी नॅशनल अर्बन हेल्थ मिशन स्टेट मॅनेजर प्रोग्राम मॅनेजर त्यांचा आभार व्यक्त करता. तसेच आमचे मार्गदर्शक म्हणून डॉक्टर नितीन दुबदळे आणि डॉक्टर उमेश कामत यांच्या सहयोगान आम्ही हो प्रोग्राम घडवून आणलो, त्यांचे खूप आभार व्यक्त करता. तसेच आमचे डॉक्टर गोवा मेडिकल कॉलेज आणि गोवा डेंटल कॉलेज जे हांगा आयिल्ले आसात तपासणी करपाक तांकां खूब देव बरें करूं म्हणटा आणि तांकां आभार व्यक्त करता. तसेच आमचे प्रायमरी हेल्थ सेंटर आल्दोनचे हेल्थ ऑफिसर डॉक्टर विद्या परब, आमचे मेडिकल ऑफिसर, नर्सिंग स्टाफ, फील्ड वर्कर्स आणि IC आसा एड्युकेटर्स त्यांच्या सगळ्यांक आभार व्यक्त करता की त्यांच्यानी हो प्रोग्राम बरे भशेन घडोवन हाडलो. तसेच आमचे आल्दोना ह्या गांवाचे विलेज पंचायत सरपंच, डेप्युटी सरपंच त्यांचा आभार व्यक्त करता की त्यांच्यानी आपलो मौलादीक टायम हांगा येवन आमकां दिलो. तसेच मिडिया आणि प्रेस मेंबर जे उपस्थित असतात त्यांचोय हो प्रोग्राम कवर करपाक तांकां आभार व्यक्त करता. आणि फायनली आमचे ऑडियन्स जे आसात जे आयज आपली तपासणी करपाक हांगा प्रस्तूत जाल्ले आसात त्यांचा आभार व्यक्त करता. अशें म्हणून हांव हो आमचो वोट ऑफ थँक्स सोंपयता आणि सगळ्यांक देव बरो दीस दिवं म्हणटा आणि सगळ्यांनी आपआपले तपासणी करून घेवचे अशी आशा व्यक्त करता.